आयज लायव्ह येवपाचो कारण म्हणजे तुमी पळयता आसतले ह्या दिसांनी कितें सिच्युएशन चालू आसा ती. आयज आमचो जो हेल्थ डिपार्टमेंट आसा, जो हेल्थ सिस्टम आसा, तो टोटल कॉलॅप्स जाल्लो आसा, टोटल कॉलॅप्स जाल्लो आसा. एवरी डे 50च्या वयर लोक मरता. काल 70 जाण मेल्ले, पयर 74 जाण मेल्ले आनी एवरी डे लोक मरता. एवरी डे 3000च्या वयर पॉझिटिव्ह केसीस मेळटा. मात ज्या भशेन आमचे जे हेल्थ डिपार्टमेंटान जावं हेल्थ मिनिस्ट्री आसा, सीएमान ज्या भशेन स्टेप बाय स्टेप प्रोसिजर करपाक जाय आसलो, थांबोवपाक जाय आसलें लोकांक, तें आजून पर्यंत केल्लें ना आनी आजून पर्यंत सेम मिस्टेकी चालू आसा, कंटिन्युअसली सेम मिस्टेकी चालू आसा. आयज गोंयचे लोक जे आसा तो दर एकटो गोंयकार भियाल्लो आसा. जिवन मरणाचो प्रश्न येयल्लो आसा. मात जो आमचो सीएम आसा जावं आमचो हेल्थ मिनिस्टर आसा, तांकां फक्त आपणाचे जे पयशे मेळटा, आपणाक आपणाच्या स्वार्थाचे इतलेच ते चिंत्ता, हेज्या पलीकडे आनी कांयच चिंतिना ते. आनी हें दिसोन येता, हें आयज सगळे लोकांक दिसोन येता की तुमकां कांयच पडलेलें ना म्हणून. जे गोंयकार आयज रडटा, अक्षरशः रडटा, घरांनी बसून रडटा, हॉस्पिटलांनी बसून रडटा, हेल्थ हेल्थ सेंटरा कडेन वचून रडटा. थोड्यांची दुकां दिसनासतली, मात भितूरल्यान ते रडटा. पयलीं म्हणजे पयर हांव जीएमसी कडेन गेल्लो, कालूय हांव जीएमसी कडेन आसलो. सो जीएमसीची अशी परिस्थिती जाल्या, थंय आयज क्रावडेड प्लेस जाल्या, सारकी क्रावडेड. गोंयकार वचत आसा, वचत आसा, वचत आसा. मात ज्या पद्दतीन थंय फॅसिलिटीज मेळपाक जाय त्यो फॅसिलिटीज मेळना. ते जीएमसीन पावलो तेन्ना भितर पळयत जाल्यार कोवीड वॉर्ड आसा. कोवीड वॉर्डांनी तुमी पळोवपाक शकता की जी परिस्थिती आसा आयज, थंय बेड ना, सारके ऑक्सिजन ना, सारके व्हेंटिलेटर्स ना. जावं जे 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 कोवीड वॉर्डांनी तेंचे रिलेटीव रावता, जे पेशंटाचे रिलेटीव रावता, तांकां कांय फॅसिलिटी ना. लायक तांकां पीपीई किट्स ना. तांकां भितर वयता नाल्यार ते आपणाचो रिस्क घेवन, आपणाचे जे जिवाचो जो रिस्क आसा तो घेवन ते भितर रावता, फक्त मास्क घालून रावता. आयज गव्हर्मेंटान खंय ना खंय तांकां ते पीपीई किट प्रोवायड करपाक जाय, कितें तरी प्रोवायड करपाक जाय आसलें. मात हो तो वर्ड आसा, हे वर्ड जे आसा ते नॉर्मल वर्ड आसा. आयज सकाळचोच एक व्हिडिओ व्हायरल जाला, तो व्हिडिओनूय सेम दिसता की त्या वॉर्डान कांयच ना, कांयच फॅसिलिटीज ना. म्हटल्यार जे कोण पेशंट आसा जावं तेंचे रिलेटीव, इतले तुमकां वयर हाडले, इतले तुमकां निवडून हाडले, तुमचो गव्हर्मेंट केलो, सगळे केले, तरी पुणून जे गोंयकार तुमकां निवडून हाडल्या जावं तुमकां वोट करूं ना ते सोडून दी, मात जेन्ना तुमचो गव्हर्मेंट फॉर्म जाता तेन्ना खंय ना खंय तुमी फुडें सरोन गोंयकारांची सेवा करपाक जाय. मात तुमच्या भितर कितें तू तू मेमे चालू आसा, कितें आसा आमकां खबर ना, तें तुमचें तुमकां जायना. लोकांक जो त्रास करता तुमी, आयज दर गोंयकार त्रासान आसा, आयज भियल्ले आसा, ऑलरेडी काळजान तेंच्या एक भियात जाल्ली आसा. आयज फाल्यां आमी जिते उरतले काय ना, फाल्यां आपणाचो भुरगो जितो उरतलो काय ना, फाल्यां आपणाची चेडूं बायल भुरगीं कोण ना कोण जिती उरतली काय ना, आवय बापूय जितो उरतलो काय ना, हें तेंच्या मनान आयज सारकें भियोन आसा लोक. आमी जेन्ना पळयता, लोक ऑलरेडी सारके रडपाक मरता. खूब कडेन तेजी फूल फॅमिली कॉलॅप्स जाल्ली आसा, आख्खी फॅमिली मेल्ली आसा. तुमकां दया दया म्हणटा ती मात बसून ना. फुडें आयज जेन्ना कोर्टान कोर्टान विचारलें ऑक्सिजनाक लागून कित्याक लागून ऑक्सिजन मेळना म्हणून, एक एक सारको असो स्टेटमेंट केला पळय, तो हेल्थ सेक्रेटरीन स्टेटमेंट केला पळय, सारको सारको फालतू तेजो तो स्टेटमेंट. इतलो तेप जालो आतां तुमकां कोवीड सिच्युएशन अशी वाडत आसा, वाडत आसा, वाडत आसा, मात हो स्टेटमेंट जो आयज केला, तो हेल्थ सेक्रेटरीन जो स्टेटमेंट केला की आमकां ड्रायव्हर कोणूच ना, गोंयकार कोणूच ड्रायव्हर ना, असली एमर्जन्सी सिच्युएशन चालू आसा, असली क्रायसीस चालू आसा आनी तुमी नाकालेली फकाणां करता. हेजेर तेजेर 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 घालून सोडटा. डीन हेजेर घालता, तो हेल्थ मिनिस्टर हेजेर घालता, तो सीएम हेजेर तेजेर घालता, एकामेकाचेर चालू आसा. पार्टी प्रेसिडेंट दुसरे. म्हळ्यार चलयलें तरी तुमी कितें? तुमचे कडेन ड्रायव्हर ना, सारके टायमर टायम टू टायम ना. तुमी अपील करपाक जाय आसले. आयज कितलेशे जाण तरणाटे बेकार आसा, ते फुडें सरतले आसले. आयज ड्रायव्हर हे ट्रॅक्टराचे ड्रायव्हर, आमचे कितले टॅक्सी ड्रायव्हर बसून बेकार आसा, भुरगे बेकार आसा. तुम्ही हे पयलू हे सगळे सिच्युएशन स्टडी करून पयलू करपाक जाय आसलें. आतां न्हू, जेन्ना गोंयकार मरता तेन्ना न्हू, ऑलरेडी गोंयकार मरत आसा आनी तुमी आतां तो स्टेटमेंट दिता. It is सामको हांसपाक लज दिसता म्हाका हे गव्हर्मेंटाची सामकी. ड्रायव्हर ना आनी ते पासून कोल्हापूर, हो सरकार कोल्हापूरचो न्हू, हो सरकार गोंयचो. गोंयकार भुरगे रेडी जातले आनी गोंयकार भुरगे फुडें सरतले. जेन्ना तुमी असो स्टेटमेंट करता, हो कोल्हापूरच्यान आमी ड्रायव्हर रिक्रूट करतले, आनी गोंयकार ड्रायव्हर आसा ते खंय गेले? कोणूच ना गोंयकार, कोणूच कॅपेबल ना. एक अपील तरी करपाची आसली तुमच्यांनी. कोर्टान तुमी वचोन स्टेटमेंट करता, कोर्टान अपील पासून करूंक ना. ऑक्सिजनाक लागून कितलेशे जाण लोक मरता, एवरी डे मरता, एवरी डे. आमकां पासून फोन येता, आमी पासून कांयच करपाक शकना ऑक्सिजनाक लागून. इतले इतलो ते कांयच जालें तुमच्या, अजून पर्यंत कांयच केल्लें ना, कांयच फॅसिलिटीज केल्ल्यो ना, ऑक्सिजन प्लांट केल्ले ना. आयज दुसऱ्या स्टेटींनी, कितले केरला सारखे स्टेटीन तेंच्यानी आपणाचे ओन ऑक्सिजन प्लांट केला आनी ते आयज दुसऱ्या स्टेटींक प्रोवायड करता. तुमकां इतले पयशे येयले, सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यान पयशे येयले, जावं आमचे गव्हर्मेंट हांगा पासून कितलेशे पयशे येयले तुमकां, ते पयशे केले तरी तुमी कितें ह्यो फॅसिलिटी प्रोवायड करपाक जाय आसल्यो तुमच्यांनी. तुमी फुडल्या फुडल्या स्टेपाक रेडी रावपाक जाय आसले. कितें जातलो तो, सेकंड वेव येतली, थर्ड वेव येतली, हाका रेडी जावपाक जाय आसले. बट आयज अशी सिच्युएशन आसा, आयज तुमचे कडेन कांयच ना. मरता तांकां मरोंक दिया तुमी, अशें चालू आसा. आतां वयर काडलेले भशेन तुमी केला. मरता नाल्यार मरो म्हणटा, फुडें तांकां कांय पळोवपाचें ना. ऑक्सिजन एक सादो गव्हर्मेंटाचो एक ऑक्सिजन प्लांट घालूंक जावंक ना. थंय केरलान एवरी डिस्ट्रिक्टान एक एक ऑक्सिजन प्लांट घालता ते, एवरी डिस्ट्रिक्टान. आयज रडटा लोक ऑक्सिजनाक लागून. कोण सिलिंडर मागता, कोण ऑक्सिजन मागता, कोण व्हेंटिलेटर मागता, कोण हें मागता, ऑक्सिमिटर मागता. ऑक्सिमिटर सादो ना तुमचे कडेन. जो किट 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 म्हणून तुमी व्हडलो एडवर्टीजमेंट केलो, आतां तुमचे कडेन ऑक्सिमिटर पासून ना. टेस्टिंग करता जाल्यार लोकांची थंय घरा कडेन थोडे जाण कोलॅप्स जाता आनी तांकां व्हरता म्हणटा. मागीर ते हेका लागून कित्याक तांकां खबरूच आसना की टेस्टिंग करपाक ऑक्सिमिटर ना म्हणून. जमनीर न्हिदयल्या तुमी तांकां पेशंटांक. ऑलरेडी ते वडांनी पळोवपाक जाय, क्रावडेड प्लेस जाल्या, आख्खे जमनीर न्हिदयल्या. घेया मरे तुमी ती रवींद्र भवनां बांदल्या, आनी कसली भवनां बांदल्या, सगळीं भवनां आसा ती सेंटर करा आनी घेया मरे, आनी थंय घाला मरे बेड्स तुमचे आनी फॅसिलिटीज प्रोवायड करा मरे. कित्याक जाय रे ती आतां? जेन्ना लोक मरता तेन्ना कित्याक जाय असली भवनां? व्हडले व्हडले आसा मरे तुमचे कडेन, कितल्यो फॅसिलिटीज आसा त्यो घेया आनी करा मरे. फुडच्या वॉर फुटिंगाचेर काम करपाक जाय आसलें आयज तुमी. आनी सगळे तुमच्या आमदारांनी, आयज आमदार बसून न्हिदलेले आसा. आयज आमदारांकूय कांय पडलेलें ना, सगळे ओग्गी आसा. लोक मरता, दिसान दीस लोक मरता. 70चेर 100चेर पावतलो आंकडो मरपाचो आनी 200 पासून जावपाक टायम लागपाचो ना. जे आजून पासून तुमी कांय स्टेप घेवंक ना सारके, एकामेका कडेन झगडत आसा, एकामेका तुतू मेमेच चालू आसा तुमचे. इंटरनॅशनल न्यूज जाली, नॅशनल सोड इंटरनॅशनल पावली न्यूज. कितें चलयलां तुमी आजून पासून? तेंच तेंच नाटकां.